एक असले क्वेश्चन आमच्या कझिनो नाका म्हणून. सो हे रेजोल्युशन घेतलां कझिनो नाका म्हणून. सो आमी म्हणलें तुमकां कितें रेजोल्युशन घेवंक जाय तें घ्या, आमचो प्रॉब्लम ना. आनी घेतलां आमी रेजोल्युशन की नाका म्हणून. आनी तेजेर भासाभास जाली. इट इज एम्युजमेंट कम स्लॉट मशीन, नॉट ए कझिनो. देन आमी ती लेटर दाखयली की होम डिपार्टमेंटान तांकां ऑर्डर दिल्या, म्हणजे एप्रुवल दिला. सो तेज्या प्रमाणे आमी तांकां लायसन्स दिलें. थोडे म्हणून मागीर ताका पार्किंग ना. सो आमी ताका पार्किंग सांगलें अशें अमके सुवातेर आसलें म्हणून आनी आहा पार्किंग. सो तांकां पयले सुवातेर सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यान 5 स्टार कॅटेगरी येता आनी तितून अबावट 10 to 12 पीपल येता फॉर असेसमेंट. आनी मागीर ते कसिनो, मागीर ताका गव्हर्मेंट कसिनो दिता. आतां गव्हर्मेंटान दिल्या उपरांत वी कांट चॅलेंज दॅट ऑर्डर बिकॉज गव्हर्मेंट इट सेल्फ इज गिवींग. ताका तेंच सांगलें हांवें, कोण विचारतालो ताका. हांवें म्हणलें तुज्या पांयान आनी म्हाज्या पांयान दिला ताका. रायट. सो मागीर तो घुसपलो दुसरे म्हणूंक लागलो. सो ह्या दुसऱ्या कसिनोक ना म्हणूंक लागलो पार्किंग. हांवें म्हणलें वय पार्किंग आहा सांग. आनी एक सांगता म्हणलें जेन्ना ताका लायसन्स दिता आसतना आनी तेन्ना लायसन्स दिता आसतना टायमार ह्याच मनशांनी केस फायल केलेली आनी विथड्रॉ केली. इट इज ऑन रिकॉर्ड्स. सो वॉट एवर इट इज, म्हाका व्हडलें सांगपाची कसली गरज नाशिल्ली. सो ते म्हणूंक लागले फकत आमी काजिनोचेर उलोवया. बरें म्हणलें काजिनोचेर उलोवया आनी ते रेजोल्युशन घेतलें आनी जालें. सो आता कलंगुटान कझिनो आमकां पळोवपाक मेळचें ना. मॅडम सी बेश्टेच आमी तुवें सांगलें काजिनो नाका म्हणून, तें जाता. प्रोसिजर आसा न्हू तो. गव्हर्मेंटान लायसन्स दिलेलें आसा तांकां. सो आमी कितें म्हणटले, गव्हर्मेंटाक बरोवंक जाय न्हू बाबा लोकांनी अशें अशें सांगलां म्हणून आमकां. ना लोकांनी विरोध केलो तर अपकमिंग कॅझिनो ऑलरेडी ऑलरेडी आहा ते आनी एक अपकमिंग. तो एकलो म्हणूंक लागलो म्हाका अपकमिंग आसता. म्हणजे तुका कशें कळलें अपकमिंग येयला म्हणून, येतलो म्हणून? ना आपणाक खबर आहा हें. सो ही इज इनवॉल्व इन ऑल दीज एक्टिविटीज. अशें टोटल कितले आसा कॅझिनो? कॅझिनो कलंगूट दोनूच आसा. तो रिसेंटली आतांच एक 3 महिने जाले, 2 or 3 महिने जाले. खंयच्या कॅझिनोक सध्या नोटीस दिल्या शटडावन? अजून कांयच ना न्हू, अजून पासून काय ना. सी हे तेणें रेजोल्युशन घेतलां. सो आय हॅव टू टेक ऑल दीस रेजोल्युशन घेतलें म्हणून तेज इज नॉट अ फायनल थिंग. सी पंचायत राज एक्ट कितें आसा ताका सर्टन पंचायत ग्राम सभाक डिफरंट रूल आसता, पंचायत बॉडीक डिफरंट रूल आसता. सो ते आमी आमच्या लिगल डिपार्टमेंट आहा तो आमचो लिगल डिपार्टमेंट हांगासर आसा, ते आमी वचोन तेंचे कडेन भासाभास करतले आनी तेच्या उपरांत आमी कितें करूंक जाय तें करतले. कित्याक तो सांगता म्हणून आमी कांय करूंक जायना.